एक बाकीची मिटींग आपयल्ली आसा पत्रकार परिशद. हांव तुमकां पत्रकारांक वेलकम करता आनी हांव दशरथ रेडकर हो आमचो समता सर्वधनुष्य समाज जो आसा त्याचो जनरल सेक्रेटरी जावन आसा. ही मिटींग आपोवपाचो कारण म्हणजे आमची जी कमिटी आशिल्ली तेचो टेन्युअर सोंपलेलो आसा आनी आमचे अध्यक्ष प्रवीण बाब आल्लेकर जे आमदार धारगळ मतदार पेडणे मतदारसंघाचे आसा तेंच्यांनी रेजिग्नेशन दिलेलें आसा. आनी तशीच आमची जी सोसायटी जी आसा ती सोसायटीची सर्टिफिकेट एक्सपायर्ड जाल्लेली आसा 11 जून 2025. सो ही आमी एक स्मॉल मिटींग आपयलेली आसा की म्हाका आमचे जे तेतून आमचो जो हो आशिल्लो आमचो खजिनदार तेणे मदींच थोडोसो अकावंट आमचे कडेन दिवंक ना. तेणे दिला म्हणटा प्रेसिडेंटा कडेन पण अजून आमचे कडेन कांय पावलेलो ना. आनी जो तो जेन्ना हांगा येयनाशिल्लो तेच्या अनुस्पतीन जो आमी थोडे जे सण साजरे केलेले आसा हांगा तेचो हिशोब घेवपाक आयज ही धाकटुलीशी मिटींग आपयलेली आसा. म्हाका सांगपाक हें दिसता की आमची कमिटी सोंपल्या नंतर जुनान 11 जुनाक जी कमिटी सोंपली ह्या वर्सा त्या नंतर श्रावण आयलो रोखडोच. तो श्रावण वार सगळे सेलेब्रेट करपाक जाय आशिल्लें म्हणून आमी AGM आपोवंक ना. आतां श्रावण वार आमी सेलेब्रेट केले आनी श्रावण वार जाल्या नंतर आतां आमची AGM चलता चवथ आसा आनी चवथ जाल्या नंतर ताका लागून आमकां AGM रोखडीच आपोवंक मेळना. पण हांव येणाऱ्या काळान एक 15 दिसां भितर एक AGM आपयतलो आनी हांव सगळ्या आमचे जे मेंबर आसा पण एक्झिक्युटीव मेंबर म्हणजे आमचे कमिटीचे मेंबर आसा बांदव आसा तांकां ती एक AGM आपोवन त्याच्या नंतर आमी इलेक्शन घेवपाचो प्रयत्न करतले. त्याच इलेक्शनान आमी सगळे जे पदाधिकाऱ्याचे जितले जे पोस्ट आसा ते आमी इलेक्ट करूंक सोदता. अजून त्यांनी प्रेसिडेंटा कडेन दिला म्हणटा तेणी पण आमच्या कडेन अजून पावलेलो ना. कित्याक फाल्यां जेन्ना नवी कमिटी येतली ताका हो एज अ जनरल सेक्रेटरी ह्या नात्यान म्हाका ते सगळे रिकॉर्ड जे आसा खंयची कमिटी येवं ती त्या कमिटीक म्हाका सगळे रिकॉर्ड दिवचे पडटले. ताका लागून ते म्हाज्या कडेन रिकॉर्ड आयले काय हांव ते नवे कमिटी दिवंक शकता. सो म्हाका हांव हे माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की ते जनरल हेणी आमच्या खजिनदारान जे ओल्ड रिकॉर्ड्स आसा सगळे फायनलायजेशन अकाउंट्स आसा तेणी ते आमकां हाडून दिवचे जेणे करून आमी ते येणाऱ्या कमिटीक इलेक्शन जाल्या नंतर तेंच्या हातीन दिवंक सपोर्ट करूंक शकता.